खंय खंय ग्रावंड खावपाचें आसा खंय मसणटीन आपलो शोरूम बांदपाचो आसा हे तुमकां करूंक जायना. हे कित्याक लागून करता? हांगा पयशे मेळनात न्हू तुमकां, थंय पयशे मेळटात मरे, थंय मलाई मेळटा म्हणून तुम्ही ते रोखडे रोखडे करून घेतात. हांगा पयशे मेळना तुमकां. कचऱ्यापासून धार्मिक जागा लेगीत सुरक्षित ना. शेटयेवाडो दुलेर म्हापसा हांगासर 2 धार्मिक जाग्यांचेर सगळो गार्बेज उडयल्लो आसा म्हण स्थायिकांची कागाळ. हांगासर एक क्रॉस आसा तशेंच मर्याई देवस्थान आसा, पूण हो पुराय वाठार कचऱ्यान भरला. ना नगरपालिका ना आमदार कोणूच हाची दखल घेना म्हण लोकांची कागाळ. आमदार आसा ते म्हापशेकारांचो डेव्हलपमेंट करपाक पळयना, मात स्वताचोच डेव्हलपमेंट करपाचेर लक्ष दिता असोय लोकांचो आरोप. देवाची तरी अशी विटंबना करनाकात अशें म्हणत हो वाठार बेगीनच्या बेगीन निवळ करून घेवचो म्हण लोकांनी मागला. आनी तशेंच पळोवंक गेलें जाल्यार आमचे मर्याईचे हांगा देवूळ आसा ती आमच्या चर्ची हेज्या आमच्या सॉरी खुर्साच्या ऑपोजीट जी घाण पडलेली आहा पळय, तशें आमचे गवळी लोकांचे देव मर्याई आहा पळय, तिच्या हांगा एक देवूळ आसा, देवस्थान आहा तें, थंय सेम प्रकार जाल्लेलो आसा. म्हणजे पळयात तुमी कितें देवा कडेन कशें विटंबना करतात, ते देवा कडेन कशें खेळटात. बाजारान रोखडे मरे तुमकां मलाई पावतात थंय रोखडे वयतात मरे, तेजे नगरसेवक जावं आमदार जावं, आनी खंय खंय टॉयलेटां मोडपाचें आसा थंय, खंय खंय ग्रावंड खावपाचें आसा थंय, खंय मसणटीन आपलो शोरूम बांदपाचो आसा थंय, हे तुमकां करूंक जायना. हे कित्याक लागून करता? हांगा पयशे मेळनात न्हू तुमकां, थंय पयशे मेळटात मरे, थंय मलाई मेळटा म्हणून तुमी ते रोखडे रोखडे करून घेतात. हांगा पयशे मेळना तुमकां, हांगा कांयच मेळना कळ्ळें, म्हणून करनात. हांव मागता देवा कडेन, बाबा देवा हांकां म्हापशेच्या आमदाराक आनी हांकां बरी बुद्धी दी आनी हे सगळें करून घे हेंच्या कडेन. हेंच्या कडेन कांय जावपाक ना, हो नालायक म्हापशेचो आमदार. आमी आयज आसा दुलेर शेटयेवाडो हें आसा आनी तुमी पळोवंक शकता आमचो पुरूश. आनी ही जी घाण आसा पळय हांगा, जी नगरपालिकेचे डस्टबीन दवरले आसा हांगा सगळी घाण जाल्लेली आसा. हो आमचो पुरूश म्हटल्यार आमचो देव, केथलीक भावाचो. इवन आमी सुद्दां ताका मानता. हेजें सांगपाचें म्हटल्यार जी आमची नगरपालिका आहा, नगरपालिका हे डस्टबीन हांगा दवरतात. देवाक पासून तुमी आयज मानिनात रे, देवाक पासून घाणीन दवरलें आसा. म्हाका अशें म्हणपाचें दिसता, कित्याक लागून वायट दिसता, कित्याक लागून की जे देव आमचो जो पुरूश आहा पळय ताका पासून तुमी पळय हांगा सगळी घाण जाल्लेली आहे तितून दवरलेलो आसा. अजून पर्यंत म्हापशेच्या आमदाराक अजून मेरेन लस दिसना. कित्याक लागून म्हापशेचो आमदार हे आपली स्वताचे डेव्हलपमेंट करता. ते मसणटीचे तूं एका दिसान मरे परमिशन घेवं शकता, तेजे डायरेक्ट तुका सनद मेळटा, तेजे सगळे पेपर वर्क एका दिसान जावं शकता. जाल्यार हे तूं कित्याक लागून करना रे? म्हापशेचो आमदार हो म्हापश्यान आपले म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट करना, म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट करना, म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट हो केन्नाच करना. म्हापशेचो आमदार हो आपले डेव्हलपमेंट करता स्वताचे, मसणटीचे जावं ग्रावंड जावं कुचेलीचे, तेजे एका दिसान परमिशनां सगळीं मेळटात. हेजे हे करूंक जायना ताका. तेजे नगरसेवक आहात ते खंय आसात, दर दिसा सांगू म्हाका कोणी तरी एक फेसबुकाचेर हांवें पयलें तें म्हाका वायट दिसलें. कित्याक लागून आमचो खुर्साक तुमी पळय सगळी घाण जाल्लेली नगरपालिकेचे सगळे डस्टबीन दवरल्या आनी आमचो देव हांगा. अरे अशें दवरता तुमी देवा? स्वताचें बरें डेव्हलपमेंट जाता मरे, एका दिसान परमिशनां मेळटा ग्रावंडाची, परत टॉयलेटीची, ते बरें जाता मरे रोखडे रोखडे. आनी बाजारान रोखडे जाता मरे डेव्हलपमेंट, म्हणजे कशी मलाई मेळटा म्हणून थंय धांवतात तुमी. हे करूंक जायना तुमकां, हे बारीकशें काम मरे. हे हांव स्वताहून हांव संजय बर्डेचो एक कार्य करता, स्वताहून हांव हे आमच्या
स्वतःच्या इथून घेऊन आम्ही हे करून दिताले, हे सगळे काढतले ही घाण. आणि देवाकडे असे दवरू नाकात. म्हापशेचो आमदार हो नालायक म्हणून सगळ्यांक खबर आहा. आणि म्हापशेकारांक सांगता आपलो आमदार आनी निवडून हाडून नाकात तुम्ही. कितें हे सगळी घाण केल्लेली आहा. लस तरी विसूंक जाय मरे, इतली लस तरी विसूंक जाय तुका. तुका लस ना, उठ तूं भायरच भोंवता. म्हापशान तूं एक दीस यो आनी पळय मरे, एक वॉर्डाक एक दीस टायम दी. तूं स्वताचें डेवलपमेंट कशें करताय पळय तुजें. तें कियाचो शोरूम घातलाय पळय तें बरें मरे, रोखडेंच तुका परमिशन घेतलें. हे जायना तें एका दिसान. हें आतां करून तरी आतां कितले म्हयने जाले हें अशेंच आहा. आनी सायडीन आमचें देवूळ आहा, हांगा खुरूच आहा. देवाचें तुमकां दिसना रे, कांयच पडलेलें ना. देवाकूच भियेनात रे तुमी. हां कसले मनीस रे. म्हापशेच्या आमदाराक लस दिसूंक जाय, लस ना तेका. आनी म्हापशाकारान असलो आमदार फुडें निवडून हाडून फायदो ना. पळय रे आमच्या देवाचें पळय, तुमी विटंबना करतात देवाची मरे. देवाक तरी भियात रे एटलीस्ट. देवाचें तरी करून दी. म्हापशेकाराचें करना तें आमकां खबरूच आहा. तूं म्हापशेकाराचें करना पळय, म्हापशेकाराक आख्ख्या खबर आहा. तूं